जायत पाठ येती हांगा बसपा म्हूण पूण चोयले बाबा आतां हे दिसांकूय चडशे कचरो दिश्टी पडटा. हे 500 म्हयने जाले हिंग कचरो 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 दिश्टी पडटा. तर हो घोच्चो कचरो बायल घरांतलो कचरो हिंगा पॅम्पस म्हूण नाका बायल इस्तेमाल कोत्ताय ते लेगून आनी हिंग उडयताय कळना हे हिंगा. पूण जेन्ना हिंग बसो आम येताय पळय तेन्ना वा सामको येता नाका. पूण हे पॅक पॉल्युशन कळना पॉल्युशन क्रायम. तर हे हिंगा जो आमेले काब्रेल ते काब्रेलान ताबडतोब हेजे एक्शन घेयचे ना जाल्यार हिंगा कॅमेरा सुविधा बसयची. कित्याक काणकोण उडयत पळय तो सापडपा जायना मेन म्हणटा तो तेन्ना कॅमेरा सुविधा बसयची आनी जाता तितले काब्रेलान एक्शन घेयचे आनी हे नितळ धरपाक करचे. कित्याक नितळसाण म्हणटा गरजेची. कित्याक हे पॉल्युशन लोकांक हांगा हांगा भरता जावं ते वासाचेर नाकांक भरता आनी लोकांक ते पिडाय जावपाक शकता हे कचरे करून. कित्याक कचरो म्हणटा घोच कचरो पीठ म्हूण नाका हेरां पडली म्हूण नाका हे कोण हिंगे बी ना. एक्चुली घरांत असो कचरो आनी उडयलो दिश्टी पडटा पळय ना बॅगां बिगां कॅरी बॅग जावं आनी कितें पीठ म्हूण नाका पॅन्ट पॅन्टाचें आनी कितें सगळें हिंगा रायस तेल पॅकेटां सगळीं दिश्टी पडटाय. तर हांव उपकार गोंय सरकारचो एक नारा आसा स्वच्छ भारत नितळ गोंय. स्वच्छ भारत नितळ गोंय हें कोणा खातीर आसा? स्वच्छ भारत नितळ गोंय हें केवळ कागदपत्राचेर अवलंबून आसा काय कितें काय प्रत्यक्षांत हेजी अंमलबजावणी जाता हेंवूय तितकेंच पळोवपाची गरज आसा. आमी कुडचडे मतदारसंघाचे शेळड्या ह्या लेखार आसा आनी हांगा झेडपी फंडांतल्यान लाखो रुपये खर्चून सिद्धार्थ देसाय हेणी हांगा ब्युटिफिकेशन जो प्रोजेक्ट आसा तो हाडलेलो आसा. हो प्रोजेक्ट हाडपाचे तेजो उद्देश इतलो आसलो तेणी इंड गोवा कडेन हेजे पयलीं उलयताना सांगलें की हो प्रोजेक्ट तेजे मनांतलो आनी खंय तरी एक जे स्वप्नांतले पुर्ती जी आसा ती करपाची आसली. कारण जे जाणटी लोक आसा जे वॉकिंगा येतात तेंकां खंय तरी विसाव घेवपाक वॉकिंग ट्रॅक करपाक लागून हो प्रोजेक्ट जो आसा तो केल्लो आसा. आतां तुमी जर सायडीन पळयत जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाची दैनावस्था कशी पद्दतीन जाल्ली आसा. डस्टबीन आसा आनी डस्टबिनाक कचरो कमी पूण डस्टबिनाच्या भायर जो आसा तो भरमसाट कचरो उडयलो आसा. आतां हो कचरो कोणालो प्रश्न निर्माण जाता. हो कचरो कोणालो? हो कचरो लोकांल्या घरांतलो कचरो आसा. हो कचरो जर पळयत जाल्यार हितूंत पिठाचें साहित्य आसा कितें बाकीचें घरांतलें साहित्य आसा किंवां काय बारीक भुरग्यांक पॅम्पर घालता ती पॅम्परां उडयल्ली आसा. म्हळ्यार प्रत्येक जो जबाबदार व्यक्ती आसा आयज कचरा मुक्त आमचो भारत आसलो किंवां कचरा मुक्त गोंय जें आसा तें करपाच्या उद्देशान सरकार जेन्ना पावलां उखलयता तेन्ना प्रत्येक मनशाचें प्रत्येक नागरिकाचें कर्तव्य आसा तो कचरो हांगा मुन्सिपाल्टीक जो कलेक्शन येता त्या कलेक्शना भितर दिवपाची कोण तें करना काय करता हो ह्या हितूंतल्यान दिसून येता. कारण घरांतलें साहित्य जेन्ना अशे प्रोजेक्टा मुखार उडयता तेन्ना अशे प्रोजेक्ट जे आसा जे सुंदर प्रोजेक्ट जे आसा जे स्थानीक आमदार निलेश काब्राल आसतलो किंवां झेडपी आसतलो सिद्धार्थ देसाय हेज्या संकल्पनेंतल्यान साकार जालो प्रोजेक्ट जो आसा शेळडे लेक आनी तेजी सुंदरकाय अशें करून बिगडप कितपत योग्य आसा. ताका लागून लोकांनी सुद्दां खंय तरी विचार करपाक जाय आपलो कचरो घरांतलो वो खंय तरी मुन्सिपाल्टी जेन्ना येता पंचायत जेन्ना कलेक्शन येता तेन्ना दिवपाचो आसा. ह्या रस्त्यान जेन्ना वयता तेन्ना काडलो उडयलो म्हणटरी ही जे सौंदर्यीकरण जे आसा तें विद्रुपीकरण हांगा दिसून येता. ताका लागून जात तितले बेगीन ह्या अशा ह्या स्पॉटाचेर अशा ह्या जाग्यांचेर जें विद्रुपीकरण तें थांबोवपाची गरज आसा. दुसरी जी गजाल आसा हांगा जे काही लोक जे बसतात तेंचीय बीन काही मिस्टेक आसा. हांगा बियरीच्यो बाटल्यो पिता सायडीन उडयता हे काडप कोणी हे उडोवप योग्य आसा काय कितें. हांगा बियरीच्यो बाटल्यो फोडल्यो गेल्ली वयता. हांगा WRDतल्यान हो लेखाची साफसफाई केल्ली पूण आयज ती साफसफाई दिसून येता काय कितें. हांगा बियरीच्यो बाटल्यो उदकाक उबलेले दिसता किंवां पिशव्यो उबलेल्यो दिसता. पुलाचेर हांगा लोक येतात कचरो जावन शेवटो मारता पिशव्यो पुलाच्या कटल्याक लागता. म्हणटगीर हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी हें सौंदर्यीकरण जें आसा तें सौंदर्यीकरण खंय तरी येणाऱ्या काळांत हें साबूत उरपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे.